प्रॉब्लेम म्हळ्यार रवत बांदले पळय न्ही ते तेन्ना हेका सांगलें कोणाक मिनिस्टराक दाखयलें उदघाटन करता आसतना पायप उदकाची वाटी सगळी बंद केला आनी ही पायप घातला ती साम बारीक घाला उदक चॉकअप जाता आनी भरून उरता आनी उदक त्या वटेनच्यान सगळीं मागीर घरा वयता 4 फावटी जाला 4 फावटी जाले आतां रातभर आमकां बसून रावचें पडटा पळोवपाक त्या वटेन फिलींग केलें तेंच्यांनी जी जमीन आसली ती सगळी फिलींग केला गटर मारला कांय ना आनी हो आनी अशें आनी 2 खेप जाल्यार मागीर घर पडोवंक शकता ओल्ड घर सध्या आतां कितें तुमी कितें विशय केला कोणा कडेन केला आमी कौन्सिलराक सांगलें आनी सगळीं वाडेकारां एक केला आतां घातला ती व्हड पायप घालपाची आनी त्या वटेन तेंगेलें उदक देंवता त्या वटेन तुगेलें गटर करपाचें त्या सायडीक उजवी सायडीक पयलें म्हाका जालें 71 वर्सां फस्ट घर म्हागेलें हांगा हें उदक आसलें तें सगळें शेतांतल्यान वतालें हें शेत सगळें हें सगळें फिलींग करून रेवन्यू फिलींग करून ते वाटे आसा त्यो सगळ्यो पुरोवन उडयल्यात मुशी बिशी हांगा मुशी आसा त्या वटेन त्यो मुशी पुरयल्यात आनी तुगे सगळें तातूंत लोट हो सगळो तावडे गेलो करपाचो त्या वटेन वाटे आसात तें उदक ह्या वटेन वता म्हणजे रवींद्र भवनाचें काम स्टार्ट केलें तेन्सान प्रॉब्लेम हो हय तेन्नासान प्रॉब्लेम हो म्हळ्यार आतां सामकें तेंच्यांनी हें केलां कितें केलां त्या वटेन फिलींग केलां म्हळ्यार एक प्लॉट असो केला तो त्या वटेन आमचे ते उदराचे हें पळय आसा तेजो कंपाउंड दुरीक आसा फातराचो तो भरून ती लेवल जमीन केला तें उदक सगळें तेच्या फाटल्यान आमी मागीर घरा येता कंपाउंड तेंगे जो आसा थंयच्यान 5 मिटर आनी जागा आसा तें फिलींग केलां तें उदक वचता ती वाट बंद केला तर हे वाट जी गेले पळय वाट केली पळय रवींद्र भवना वचपाक त्या वाटे पायप आहा येदीं बारकेली आनी ती थोडी 2 पुरवल आनी 2 वयर आहाय आनी एक पायपांतल्यान त्या बारक्या पायपांतल्यान उदक वचना तेन्ना पायप जवळ जवळ 90 पायप घालपा जाय हें ओपन करून नाजाल्यार एक तर व्हडले मूस टायप करपा जाय कलवट टायप करपा जाय त्या शिवाय हें उदक सुकपाना आनी एके घरान उदक वचपाक बंद जावपाना आनी रस्तो तें पसून वयर सायडीक उदक उरता पळय हें उदक जवळ पसून कमी जायना तें उदक सुकपाना हें उदक वयले भवना घराडेन रुमोडकारां सगळे हय आनी त्या सायडीन रुमोडकी घरांय बी बुडटाय भवना घर जावं बाकीचें पणजेचें जालें आनी हें उदक पयलीं आसलें पळय शेतां वयतालें तेन्ना कांय कळना आसलें शेतांतल्यान हय नाल्यार एक तर त्या हेका कंपाउंडा सायडीच्यान गटार दवरपा जाय आसलें तें गटारूय दवरना आनी हें सबंद ब्लॉक जाला येदीं बारके पायप घायलाय तेतून बाटले आनी हें सगळें भितर वचोन तो सगळें चॉकअप जाता तेतूंतल्यान आनी इतली लांब हेतून पायपां भितर आमच्यान वचोन रावपा जायना हय कुठे सुद्दां वचपाना तितूंतल्यान बारके सादारण उनीर वचपाक अशे पायप घायलाय हय ती पायप जाय मोठी कितें ब्लॉक जाल्यार मनीस वचपा सारको आनी आतां म्हाका हांवें डेप्युटी कलेक्टराक फोन केला आमदाराक फोन केला म्हागे एकच मागणी जे रवींद्र भवनान जी वाट केला ती ओपन करपाची आनी ताका 90 पायप घालपाची तेन्ना तें उदक सुकतलें नाल्यार हें उदक सुकपाना नाल्यार हो जाणटो सिनियर सिटीजन एका राती न्हिदपान रातभर म्हाका फोन करता उदक भरला हें आतां कितले म्हाका 50 तरी फोन केले तेणी आनी डेप्युटी कलेक्टरान हेका इन्स्पेक्शनाक धाडलें हांवें फोन केला तेमी अजूनय आपल्याक रिपोर्ट दिला म्हणटा PWDन ताका रिपोर्ट दिवपाक जाल्लो अशें जालां ह्या कारणाक लागून हें उदक भरता तेन्ना नंतर तोय एक्शन घेता आसलो आतां डेप्युटी कलेक्टरान येत म्हणला आनी इंजिनियरान येत म्हणला आनी आमदारान येत म्हणला आनी हेजेर सामको जाता तितले बेगीन हें काडचो कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी तेगे घरां उदक वचपाचें बंद जावचें नाल्यार एकदां तें घर मोडटलें नाल्यार सरकारान तेगे त्या घराची जबाबदारी पुराय सरकारान आनी फॅमिलीची जबाबदारी सरकारान घेवची पडटली दोन्ही जागी वचोंक जायना मशीन सकयल वचोंक जायना दोन जमनी पुरवली आहे एक किती पायपाने उदक येता त्या रवींद्रच्या सायडीन आसा ती घरांच्या आसतना बरोबर उदक भरत आसता त्यामुळे हांव डेप्युटी कलेक्टर प्रताप भाटे पासून मी कितें करता आमकां की ताका एक आतां डिजास्टराच्या अंडर एक ऑर्डर पास करता कळ्ळें तुका
एक डिझास्टर अंडर जो आसा न्ही तो एक फास्ट एस्टिमेट करून आसा न्ही अप्रुवल जर आमी ताबडतोब घेतले आनी मिड टायमाचेर कोणाक लावन कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक जाय न्ही आनी सावंता सांगता डायरेक्शन दिलें तो कर म्हणून सांगता बाकीचे रेस्पॉन्सीव तूं आनी हांव घेवया आं तूं कशें बसता तें पळय मागीर इमिडिएटली एक एस्टिमेट तें दिल्यार जाय न्ही 2 दिसांक पटिशन आमच्यान तो हेतून हाडपाक येता तेन्ना म्हणजे काम करपाक लागता हां बरें तूं हाजे कडल्यान रिपोर्ट घे सावंता कडल्यान आम्ही आता इन्स्पेक्शन केले पयलीं पावसाच्या पयलीं बी म्हाका दिसता असोच ओवरफ्लो जाल्ले तेन्ना ते उल्हास खबर पडटा ते घराक अशें उदक भरले आनी काल परत पावस पडलो सेम इफेक्ट जालो आनी जेन्ना आमी मिटींग घेतली आनी इन्स्पेक्शन केले तेमी म्हाका दिसता PWD आनी ऑफिशल्स ऑफ द म्युन्सिपालिटी ते हांगा पयलीं जाल्यार ती पायपां बारीक आसा आनी त्या पायपाची ती पायप वयर आसा आनी उदक सकयल उरता सो टेक्निकल पर्सन तो आसा तेणें म्हाका सजेस्ट केला की द ओन्ली रेमेडी हे ओपन केले जाल्यार तेजे वॉटर फ्लो जावपाक शकता अदरवायज ते इश्यूज कंटिन्यू उरतलो आनी इफेक्ट्स दॅट बिल्डींग एज वेल एज 2 हावजीस सो अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट आफ्टर डिस्कशन द होल विथ ऑल्सो विथ द स्पीकर अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट हो पार्ट आसा पळय एक्झीट पार्टाची न्ही हांव ताका ते ब्रेक करून न्ही मोठी पायप घालपाची डायरेक्शन दिता सिमिलरली इन द मेन रोड आसा पळय त्या रोडाकय थंय म्हणटा तो 3 क्रॉस थंय इश्यू आसा सो बोथ ऑर्डर्स आय एम इश्यूइंग रायट नाव टू टेक द जॉब इमिजिएटली दोन्ही एट अ टाइम जातले काय वन बाय वन लेट हीज कॉल गाडी पडली आता उदकान रस्तो मी समजून आयला ते म्हाका रमबाबान फाटीच्या पेपरान बाकीचे घायल्ले पावस पयलो तो पावस पडलो त्या वाचेर बरेंच उल्हास बाबाच्या घरान उदक गेलें हांव जर फिजिकल पळयलां जाल्यार तो म्हाका मिडिया आनी बाकी सद्या लक्षांत घातलें परत सेम रिपिटेशन काल जालें आनी रिपिटेशन जातकच रमबाबान स्थानीक कावन्सिलर आनी त्यामुळे आज आमी इन्स्पेक्शन करया पळय ताजेर कितें डिसिजन घेवंक म्हाका दिसता की एक रवींद्र भवन बांदता आसतना म्हणजे एक तर रवींद्र भवनाचे सगळ्या लोकांनी टेक्निकली सारकी ताजेर न्याय घेवना आनी त्यामुळे हो विशय जाला आनी त्याच बरोबर ते आदले ड्रेनेज जे आसा न्ही ते पूर्णपणे पुरिल्ले आसा जे क्रॉस ड्रेनेज आशिल्ले पळय त्यामुळे उदक मोठ्या प्रमाणात स्टोर जायन लक्षांत येता त्यामुळे आत्ता आमी हांव आनी डेप्युटी कलेक्टर प्रताप बाब आसा आनी बरोबर सायन इन्स्पेक्शन केलें आनी ताका आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा की इमिडिएट जे आसा न्ही डिझास्टर मॅनेजमेंटा जे आसा ऑर्डर पास करून आसा की आत्ताच हांवें एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा न्ही स्वप्नील बाब आसा ताकाय फोन केल्लो आसा की मेजर कॅज्युलिटी जावचे पेक्षा पयलें ताजें घर पडचे पेक्षा किंवा ताजें घरांक उदक पडचें 2 सेक्शन आसा ते थांबोवपाक जाय त्यामुळे तात्काळ आज साकून जेन्ना एक्शन घेवपाचें रिस्पॉन्सिबल डायरेक्शन आसा फक्त PWD फुडले 4-5 दिसां भितर जे आसा तो विशय सोंपतलो आनी मॅक्झिमम जे आसा न्ही उदक जें स्टोर जाता आसा त्या सायडीन किंवा ह्या सायडीन आसा तें उदक डायवर्ट करपाचें रिस्पॉन्सिबल प्रयत्न करता त्यामुळे आज तात्काळ सगळे जाण हांगेले आसा त्यामुळे म्हाका दिसता जी सेन्सिटिव्ह भावनेंतल्यान रमबाबान बाकी सगळें आमी लक्ष घातलें आसा त्यामुळे 2-3 दिसां भितर हो विशय सोंपपाक जाय ह्या संदर्भांत ते डायरेक्शन दिता तेजें कितें सकयल 8 दीस ओपन WRDs कितें हातूंत रोल आसा WRDs हातूंत कितें रोल आसा करून काडपाक गेल्यार लेबर तात्काळ जे आसा न्ही ओपन उदक वचपाक ओपन करून दिता आनी त्यानंतर मेजर व्हडली हें आसा न्ही म्हणजे ही एक्झिट जी आहा ती टोटल आतां बंद आसतली ह्या वर्षी ही बंद एक सायडीन ही बंद उरतली एक वन वे चालू उरतली म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ येवन तेंच्यांनी पळयला आनी सभापतीन सांगला की आसा म्हणून इंजिनियराक सांगला आसा हें सगळें ओपन कर म्हणून 4 दीस भितर आपण कंप्लीट काम करून दीत म्हणल्यार आनी आतां लेबर धाडले आसा हांगा काम स्टार्ट करपाची तयारी करतात पायप काडपाचें आमी चावडी वयले सगळे चावडीकार एकठांय जावन आज सांगिल्लें कित्याक आमी पयले फकाण जावपाक लागल्या 1-10, 2-10, 3-10, 4-10 उल्हास बाबाच्या घरा उदक पडटा तेजी जॉयंट फॅमिली 15-16 लोक रावतात
जॉईंट फॅमिली हो कल्चर अजून त्यांनी सांभाळून दवरलेल्या 15-16 लोक त्याच्या घरा कडेन रावतात ओल्ड घर ते गेल्या वण्टी फुगयल्या पडली म्हणटा मात नाचून फायदो ना पण PWDन करपाचें डिझास्टरान करपाचें म्युन्सिपालिटीन करपाचें तेंगे तेणी पळोवपाचें पूण आमी ह्या भुमिकेन दिल्यात परत जर तर उदक पडलें आमी चावडीकार म्हणून आमी तेजे बरोबर आसा आनी कितें स्टेप करपाचें आमी घेतली मेळिल्लें पूण सद्या तरी सभापतीन आमचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सगळ्यांनी येवन हांगा कमिटमेंट दिल्लें आहा तें काम चालू करतले आमकां तेंचेर विश्वास आसा आतां न्ही गेल्या वर्साक सांगलें हो हांगा जाला हे न्हंय व्हांवता व्हांवना ब्लॉक जावन उरतात त्या सावडे बारीकसो मिनी हे आसा स्विमींग पूल असो आनी हे रोहीन भवनाचे ते कोण इंजिनियर आसा ताणें पयलीं पळोवपा आसलें त्या इंजिनियर का बैल म्हाका खबर ना पूण हें जातलें पयलीं खबर आसा जातकच नाचता पळय सगळें तेन्ना हे सगळे ते ड्रेनेज ब्लॉक करून दवरले आहात आनी हे आतां आमदारान आमगेल्या जावं कलेक्टरान सगळ्यांनी हें दिल्ल्यान हें आतां ओपन जातलें 2 दिसां भितर हें प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो पूण आमचो वाडेकार जो ह्या व्हड घरा सांबाळटा ताका राती न्हीद ना पूण आमी आतां सकाळ फुडें हें सगळें गडबड करून आमगे कौन्सिलर आमगेलो एक्टीव आहा म्हण ताणें सगळ्यांक आपोवन कलेक्टर मामलेदाराक काका आपोवन आनी हाताचार करून घे म्हण सांगला आनी आपली सहकारी सगळी म्हणटा JCB जाल्ले तुका लेबर जाल्ले कितें जाय फार्मिकेटी कडेन लेबर दवरले दिसा मेळटा सगळे लेबर म्हणून आयच्या जे काडून दिता हें आमकां ओपन दिल्लें आसा पूण हाजे फुडें हें करतना सारकें घरात स्ट्रॉ लिंबू सोडा पेपर पायपी घाल्ले आहात असली पायपी न्ही हाका एक्चुअली ब्रीज जाय आशिल्लो स्ट्रॉ अशें स्ट्रॉ जाल्यार स्ट्रॉ भरता हात वता काय कोणाक सांगना बरो मोठो आतां हात वचना पण दाखयल्यात तुमी शुटिंगेक हे मोठी पायप घालपा आसली हे इंजिनियर न्ही रवींद्र भवन आसले आनी तांणी सगळे कडेन हें ब्लॉक करून दवरलें आसा आनी फाटल्यान सगळ्या घरांक उदक भरून दुकानाक उदक भरपा बिल्डिंगां येता आतां पयलींच हांवें पयर येवलो असो सांगलें मातशी घट्टलेच म्हणून आनी फुटपाथ म्हळ्यार हांगा वाट पसून रस्त्यार पावयले आहा तेन्ना PWDन ताजें लक्ष घालपा आसलें फाल्यां एक्शन जातकच मागीर नासतलें त्या खातीर इतल्या भोवपाची सेटबॅक एरिया येयली हो विचार आमी करपाक जाय आशिल्लो एक गाडी पडली आतां गाडी पड राती पळय थंयच्यान रिटर्निंग वॉल नासल्यान त्या स्विमींग पूलान पडली गाडी तो शेतांक स्विमींग पूल जालो सद्याक अशें जाल्लें आसा तें ताबडतोब आमगे आमदारान कलेक्टरान आमगे नगरसेवकान बरी हें करून आमकां आतां रोखड्या रोखडी क्लियर करपाक केला ताचें लुकसाण कित्याक फाल्यां कितें पळोवप ना पूण ताका ओपन करून ताका न्याय दितलो अशें म्हूण केला दुसऱ्या तो घरान दितलो म्हणून पयलीं फाटीं 2 दीस उदक गेलें आनी उदक वयतकीर आमच्यान कितें धाकटें केलें आमी आनी राती भरपूर गेलें उदक म्हणटकीर रातोरात हांवें सगळ्यांक फोन केलो भुपेशा मेळ्ळो मागीर बाबू हे दिलीपा तेमकां संजया सगळ्यांक मेळ्ळो तशेंच आमदाराक फोन केलो डेप्युटी कलेक्टराक केलो आमगे PWD इंजिनियराक फोन केलो फाल्यां सकाळीं म्हाका मातशें येवचें पडटलें कित्याक हेजेर कितें तरी उपाय काडपा जाय म्हणून नाल्यार सदांच तेकेकारांक उदक वचोन म्हाका डेली फोन येवप आनी हांव कांय रातीन हांव एकटो कांय करूंक शकना तेन्ना आतां आमदार डेप्युटी कलेक्टर येयले आनी हें ज्या हें काडपाचें डिसिजन घेयलें ही एक सायडीची वाट आसा पळय रवींद्र भवना वयताय ती ज्या काडपाचें हें घेयला आनी एका 120ची पायप घालपाची पयलीं पायप घायली ती तुमी पळयली आसाय त्या पायपांतल्यान एक थेंबूचो उदक वचना 2 पुरवली आसाय आनी त्या बारक्या तेतूंतल्यान उंदीर पसून वचपाना सादारण पायप ब्लॉक जाल्यार त्या हितूंतल्यान मनीस वचोन निवळ करपा सारकी मेळपा जाय हें तें पायप घायलें ना ह्या इंजिनियरांनी जे रवींद्र भवनाचे कोण इंजिनियर आसले तेमी हेचेर लक्ष दिलें ना आनी वयल्यान कितलें हें उदक येता हें लोकल लोकांक खबर आसा तेन्ना लोकल लोकांले कांयच कन्सर्न घेयना ती पायप घायली आनी आज परिस्थिती ही जाली तेन्ना आमदार येवन आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टर बाकीचे म्हाका सगळ्याक हिंगा सपोर्ट मेळिल्ल्यान हें आज म्हाका जालें अशें दिसता आनी हें 2-4 दिसां भितर करून घेवपाचें आतां पळय डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे मनीस हाडले आसाय तांचे वयल्यान आतां JCB दिता म्हणलें आमकां हें कितें लागतें करून बेगीन ज्या हें ओपन करपा हें आनी हें उदकाचो सूक्ष्म लावपाचो आनी तितल्यान तेगे घर चालवार जातलें अशें म्हाका दिसता काल जो दिसभर पावस पडलो आनी ताजे नंतर राती जो पावसाचो फ्लो वाडलो त्या वेळाचेर काणकोण तालुक्यांतले रवींद्र भवन आनी KTC बस स्टँड हांचे मदीं जो पोर्शन आशिल्लो तो भाग सामकोच बुडलो आनी थंयसर एकट्याच्या घरांक उदक भरलें ही एकट्याच्या घरांक उदक भरपाचें 1-2 दिसांची घटना न्ही तर जवळ जवळ 4 ते 5 फावटी हे ताजे कडेन अशा तरेचे इन्सिडेंट घडले हे जावपा फाटलें कारण कितें आसत जाल्यार जेन्ना हे रवींद्र भवन बांदपाक घेतल्या त्या वेळाचेर जो इंजिनियर आशिल्लो त्या इंजिनियरान हांगासर स्पेशल उदका खातीर ड्रेजिंग सिस्टम आशिल्ली ती सिस्टम योग्य तरेन मेंटेन करुना रवींद्र भवनाच्या फुडें एंट्रन्साचेर जे पायप घालपाक जाय आशिल्ले ते पायप ताणें जवळ 1 फुटाचे धाकटे घातले खरें म्हटल्यार हांगासर जवळ जवळ 120 म्हणजे 1 मिटराचे चड रुंदीचे पायप जाय आशिल्ले पूण दुर्दैवान ताणें तें केलेंच ना आनी त्याच बरोबर रवींद्र भवनाच्या एका बाजून आशिल्ल्या आपल्या जागेन एकट्यान आपल्याक जाय तशी नॅचरल वाटेचेर माती घालून फिलिंग केल्ल्यान हो विशय वाडलो सद्याक हो विशया लागून चावडी वयले बरेचशे लोक एकठांय जाले आनीक ह्या लोकांनी आतां युद्ध पातळीचेर आपूण तरी कितें तरी करतलो कंप्लेन जावं नाजाल्यार कितें जावं दी अशा स्थितीन आयज
जवळ जवळ 9:30 वरांचेर रवींद्र भवना कडेन एकठांय जाले। त्या वेळाचेर डेप्युटी कलेक्टर त्याच बरोबर काणकोणचे आमदार आणि स्पीकर रमेश तवडकर हांगासर एकठांय आयले आणि तांच्यांनी इमिजिएटली PWDक आपयल्या उपरांत हे जे पायप आसा पयलींचे ते पायप काडून थंयसर 120चे पायप घालपाचें प्रोविजन केल्लें आसा आणि आयज ते इमिजिएटली विदीन 3 ते 4 वरां भितर काम सुरू करून जवळ जवळ 5 ते 6 दिसां भितर हे जाग्यार पडटलें अशी हांगासर ग्वाही दिल्ली आसा।